आताच्या 67व्या स्वातंत्र्य दिवसा निमित्त नाव भोईकरां तमाम भोईकरां तसेच तमाम देशवासियांक मना काळजांच्या शुभेच्छा दिता. सगळ्यात पहिली सगळ्या गोयकारांक म्हज्या सरकारान मुखार व्हेल्ली उदरगतीची कामां पुराय करपाक सहकार्य दिले हाज्या खातीर परबी भेटत आसतना तुमच्या सगळ्यांचे मनापासून आभार व्यक्त करता. म्हज्या सरकारान गोंयच्या उदरगतीच्यो साबार येवजण्यो चालीक लायल्यात आनी गोंयच्या सर्वांगीण विकासाचे सपन घेवन ते नदरेन साबार प्रकल्प सुरू केल्यात. गोंय 1961 वर्सा मुक्त जाल्या उपरांत गळागाळांतल्या लोकांचे जीवनमान उंचावपाच्या नदरेन प्रशासनाचो वावर सुरू आसा. आर्थिक सामाजीक आनी राजकीय नदरेन लोकशायेच्या विकेंद्रीकरणाची प्रक्रिया आमी चालीक लायिल्ली आसा. गोंय देशाच्या मुखेल प्रवाहांत 1961 वर्सा आयले तरी सुद्दां राष्ट्र बांदणींत गोंयचे खूब व्हड योगदान आसा हाजो हांव हांगा खासा उल्लेख करूंक सोदतां. गोंयचो निसर्ग सोबितकाय शांतीकाय एकचार धार्मीकताय राखून दवरून पुरो कसो विकास साधतना गोंय सुजलाम सफलाम करपाचो म्हज्या सरकाराचो हेतू आसा आनी त्या नदरेन म्हजें सरकार वावुरता. गोंयचे जनतेक जीवनावश्यक सगळ्यो सुविधा दिवप हाचेर आमी भर आमचो भर आसतलो. गोंयान अर्थवेवस्थेचो कणो आशिल्ल्या मायनींग वेवसायाचेर सर्वोच्च न्यायालयान बंदी घाल्यामुळे गोंयचेर ताचो आर्थीक परिणाम जाल्लो आसा. त्या शिवाय आदल्या सरकाराच्या चुकीच्या आर्थीक धोरणाक लागून त्या काळांतली 1,500 कोटींची थकबाजी ह्या सरकाराक फारीक करची पडल्या. सर्वोच्च न्यायालयान मायनिंगाचेर पुरायपणान बंदी घाल्ल्यान दर म्हयन्याक सरकाराक 125 कोटीचो महसूल एकदम बंद जाल्लो आसा. म्हज्या सरकारान मायनींग वेवसाया कडल्यान फाटल्या कितल्याश्या वर्सांक एकठांय जावंक नाशिल्लो कर सरकारी तिजोरेन जमा करून सुमार 400 कोटीचो महसूल मायनींग उद्योग चालू नासतनाय एकठांय केल्लो आसा. आनीक 300 ते 400 कोटी महसूल ह्या वर्सा येवपाचो अदमास आसा. त्या भायर न भरिल्ली रॉयल्टी वसूल करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्ली आसून बेकायदेशीर मायनिंगात घुसपल्ल्या लोकां आड आनी राज्याच्या आर्थीक स्त्रोताची लुबाडलूक केल्ल्या आड गुन्यांव नोंद करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्ली आसा. ह्या भायर कायदेशीर खाण वेवसाय सुरू जावचो म्हणून कायदेशीर प्रक्रिये बरोबरूच कायदेशीर खाणी आयडेंटिफाय करून त्यो नियमीत करपाची प्रक्रिया सुरू केल्ली आसा हाजी हांव हांगा मुद्दाम नोंद करूंक सोदतां. ह्या विशयाचेर बऱ्याच लोकांक आर्थीक अडचणी निर्माण जाल्ल्यो आसा पण तरी सुद्दां ह्या विशयाचें भांडवल करून लोकां मदीं असंतोश निर्माण करपी लोकांक मात हें सरकार शिटकावणी दिवंक सोदता की कसल्याच प्रकारच्या आंदोलना करपी हिंसाचार निर्माण करपाक आनी कायदो हातांत घेवपाक हें सरकार दिवचें ना. राज्याची आर्थीक स्थिती मायनिंगाक लागून कांय प्रमाणांत खालवली आसली तरी म्हज्या सरकारान सामान्य मनशा खातीर आनी गरजांवता आशेचो किरण तापोवपी येवजण्यो खंड पडनासतना चालू दवरल्या हें सांगपाक तुका दोस सोंपता. दयानंद समाजीक सुरक्षा येवजणेचो लाभ घेवपी लाभार्थींचो आंकडो सध्या 1,20,000 वयर पावला. मात बोगस आनी चुकीच्या पद्दतीन ज्यांनी लाभ घेतला त्या लाभार्थ्यांक सोदून काढून तांचे कडच्यान वसुली करून घेवपाची आनी तांकां ह्या येवजणेंतल्यान कुशीन काडपाची प्रक्रिया आमी सुरवात केल्या. बायलां आनी भुरगीं विकास संचालना मार्फत सुरू आशिल्ली लाडली लक्ष्मी येवजण आनी ग्रह आधार येवजण म्हारगायेच्या राक्षसाक तोंड दिवपाक लोकांक मुख्य आधार थारल्या. लाडली लक्ष्मी येवजणे खातीर आतां मेरेन 8,000 वयर अर्जदारांक ताचो लाभ मेळ्ळो आसा. मळबा पिडिल्ल्या म्हारगायेक बऱ्याच प्रमाणांत बायलांक थकाय दिवपी ग्रह आधार येवजण बरीच यशस्वी थारल्या आनी समाजांतल्या मध्यम कमी उत्पन्न आनी गरीब गृहिणी म्हयन्याक 1,000 रुपया आर्थीक आधार दिवपी ह्या येवजणेचो आयज मेरेन 70,000 वयर बायलांनी लाभ घेतला. समाजाच्या वेगवेगळ्या थरांतल्या लोकांच्यो अडचणी पयस करपाक ह्या सरकाराक मोठ्या प्रमाणांत यश आयलां. हातूंत अंगणवाडी आसत, कंत्राटी पद्दतीन आशिल्ले सरकारी कर्मचारी आसत आनी हेर दुबळ्या घटकांचोय समावेश आसा. शिक्षणाच्या मळ्यार मातृभाशेंतल्यान शिक्षणाक आर्थीक लाभ दिवन मोठ्या प्रमाणांत कोंकणी आनी मराठी नवीन प्राथमीक शाळा सुरू करपाकूय सरकाराक यश आयला ह्या मुद्दाम हांगा नमूद करपाक सोदतां. शिक्षणाच्या दर्ज्यान सुदारणा घडोवन
हटपा खातीर अनेक येवजणी करीत आसतना सुद्दां सरकारान भुरग्यांच्या मानसीक स्वास्थ्या खातीर कावन्सिलींग नेमपाची येवजण मार्गात लायिल्ली आसा. कृषी क्षेत्र आनी पशु संवर्धन खात्यान राबिल्ल्यो वेगवेगळ्यो येवजणे खातीर कृषी आनी दूध उत्पादनात लक्षणीय वाढ गेल्या वर्सा दिसून येता. भलायकीच्या मळाचेर अनेक हॉस्पिटलां चालवत केली आसतना सुद्दां सुपर स्पेशलिटी सेवा लोकांक उपलब्ध करप आनी येणाऱ्या काही दिसां भितर दीनदयाळ स्वास्थ्य योजनेची अंमलबजावणी करप ही सरकाराची एक मोख आहा. शासकीय मळार जनतेची कामां रेंगाळ पडची न्हय आनी ती बेगीन बेगीन दिल्ल्या मुदतीक मुखार व्हरचे खातीर सर्वीस गॅरंटी एक्ट अधिसूचीत जाला. येणाऱ्या काही दिसांनी ताजी अंमलबजावणी सुरू जातली. मायनिंगाच्या मायनिंग इफेक्टेड लोकां खातीर चालू केल्ल्या येवजणेच्या आतां मेरेन 5051 ट्रक मालकांक आनी 253 बेकार कामदारांक ताजो लाभ जाल्लो. पणजी ह्या राजधानी शहराचो विकास आराखडो सरकारान उक्तो केला आनी विकासाचे नदरेन काम सुरू केला. त्याचप्रमाणे म्हापसा वास्को फोंडा आनी मडगांव शहरांचो पणजे प्रमाणे विकास करपाची योजना चालीक लायल्या. ह्यो सगळ्यो गजाली सांगता आसतना येणाऱ्या वर्सान मुद्दम लक्ष घालपाची गरज आशिल्ल्या तीन गजाली कडे हांव तुमच्या सगळ्यांचे लक्ष वेधता आनी हाजेर येत्या एका वर्सा भितर मोठ्या प्रमाणात कारवाय करपाची उतर येता. ह्यो गजाली म्हणजे एक गार्बेज, दुसरो विकासाचे फुडले पावल आनी तिसरो एम्प्लॉयमेंटच्या संदर्भातले प्रश्न. गोंय राज्य आर्थीक आनी रोजगार निर्मिती खातीर पर्यटनाचेर आदारून आसा. मात कांय आपमंतवी गोंय पर्यटन स्थळाचें नांव पिड्ड्यार करूंक सोदता. प्रॉस्टिट्युशन आनी ड्रग्स ह्यो पर्यटनाचें नांव विभागाक लागल्यात आनी लागला आनी म्हजें सरकार गोंय सावन ह्यो आपत्ती धावडावन घालपा खातीर कटिबद्ध आसतले हें हांव सांगूंक सोदतां. गेल्या काही दिसांनी आशिल्लो एक विशय मुद्दम लोकांक सांगूंक सोदता की गोंयान आमी डान्स बार तशेंच परवानगी दिवपाचें ना. म्हजे सरकार स्थानिकांक ह्या वाठारांत रोजगार निर्माण करपा खातीर ट्रेनींग दिवपाचें उतर आयज दिवंक सोदता. वयर सांगिल्ल्या आळमेळी उपरांत कोयराचो प्रश्न हो एक उच्च दर्जाच्या पर्यटनाक मोठी अडचण थारल्या. राज्याची दर्यावेळ वाठार आनी मुखेल रस्ते त्याच प्रमाण ग्रामीण आनी शहरी वाठार प्लास्टीक आनी गार्बेजीन भरलेलो आसा. हो कोयर काडून उडोवपाचो वावर मोठ्या प्रमाणाचेर सुरू जाल्लो आसा. सध्या हायवे सगळे लीक करपाक आयिल्ले आसा. काही दिसांनी अन्य रस्त्यांचेरूय आमी लक्ष घालतले. पण त्याच बरोबर स्टेट ऑफ आर्ट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट 3 जाग्यांचेर उबारपाचे सरकारान ठरयिल्ले आसा. हे प्रकल्प फुडल्या वर्सा भितर पुराय जातले. गार्बेजचो प्रश्न पुरायपणे सुटून गोंय एक नितळ पर्यटन राज्य म्हणून नांवारूपाक येवपाक हांव नांवारूपाक येतलें अशें हांव तुमकां उतर मुद्दम दिवंक सोदतां. चुकीच्या मार्गान दिल्ले एसिडेंटची जमीन त्याच प्रमाणे भ्रश्टाचारी मार्गान उद्योगांक जमनी दिवन केल्ले घोटाळे हाका लागून गोंयांतले उद्योगीक मळ पूर्णपणे स्टॅच स्टिलाचेर आयले. गेल्या हातूंतल्यो बऱ्योचश्यो गजाली आमी सुदारलेल्यो आसा आनी नवीन गुंतवणूक धोरण हें चालूच लोकां खातीर उगडें केल्लें आसा. लोकांचे तातूंत भितर लोकां कडच्यान उतरां आयलीं की मागीर ह्या धोरणाची सप्टेंबर म्हयन्यान अंमलबजावणी सुरू जातली आनी फुडल्या पिळगेक रोजगार निर्माण खातीर हाची मदत जातली. बेरोजगारी आनी अनएम्प्लॉयबिलिटी हे दोन मुखेलपणान विशय आमकां तोंड दिवचे पडटा. उद्योग आनी पर्यटन क्षेत्रांत रोजगाराच्यो संदी निर्माण करपाचे आमी प्रयत्न सुरू केल्यात. ह्या दोनूय कडेन रोजगार निर्माण करता आसतना ताका लागणारे कुशल लोकांची गरज आसा. ती निर्माण करपाचेर स्कील ट्रेनींग निर्माण करपाचेर सरकाराची भर आसतली. खंयो रोजगाराचेर सरकारान भर दितना चीफ मिनिस्टर रोजगार योजनेची पुनर्निर्मिती करून ताजी तातूंत रिणाची रक्कम आनी अन्य फेसिलिटीज ज्यो आसा त्यो बऱ्योचश्यो रिलॅक्स केल्ल्या ज्या हातूंतल्यान बेकार भुरग्यांक स्वताचे उद्योग सुरू करपाक सोपें जातलें. मिनिमम एम्प्लॉयमेंट एश्युरंस स्कीम सचेर नवीन भुरग्यांक आपले उद्योग करता आसतना त्यो अडचणी सोडपाचे काळार त्या वेळार सरकार 3,000 रुपया मेरेन मदत करतले. पयले सगळें करपा खातीर आमी गोंयच्या विकासाक उर्बा दिवपा खातीर सगळ्या गोंयकारां कडेन हे सरकार जे बहुमतान लोकांनी निवडून हाडला तांची आमचे पूर्ण विश्वास दवरचे अशें हांव आयच्या दिसा मुद्दम सांगूंक सोदतां.
निमाणे परत एकदा तुमकां आयच्या दिसाची परबी दितना. हांव सांगपाक सोदतां की तुमी आमचेर विश्वास दवरात. हांव तुमकां तुमच्या सपनांतलें गोंय निर्माण करपाचें उतर दिता. जय हिंद, जय गोवा.